संभर पवित्र सभे तुका भेटोंक येता सोमी दया तुझा ताका मेळोंक जिवीत तुझे ताका भेटोंक काळोखी रात बलिस जाला सगीचे रात अस्पष्ट जाला देखून बोबका तुझ्या सोम्या सोडवणेचे देणे हाडू संतोषान भर पवित्र सभे तुका भेटोंक येता सोमी दया तुझा ताका मेळोंक जिवीत तुझे ताका भेटोंक. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजूची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जेजू ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावान आणि भयणीनो आयच्या ह्या वर्त्या दिसाक देवाक आमी कालत्या काळजान दिन वाचतना जेजूच्या जल्माच्या परबेक भोव लक्षली तयाराय आमी करनासांव. 2-3 दीस उरले त्या परबेक जेजूच्या जल्माक जेजूच्या येण्याक आमी तयाराय करता आसतना बाबा आनी भयणी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता एलिझाबेथ आनी मोरयेची भेट. थंयसर त्या बाळशांची भेट आनी उडकी मारता तें बाळशें जो हांव जेजूक पळयव न्हू आनी उद्गारता मोरी एलिझाबेथ उद्गारता तूं म्हाका पळोवंक आयली आयगी. आमी त्या जेजूक मेळोवंक आयल्या आनी आमी जेन्ना जेजूक पळोवंक वेता जेजूय संतोश पावता तोय उडकी मारता जावंक पुरो. त्या देखून ही आमची भेट बरी जावं दी. ही आमची भेट खालतीकायाची जावं दी. ही आमची भेट आमकांच फायद्याची तशें सरघरासार एक दीस तोंडाक तोंड ताका पळोवंक फावो जावचें तसली जावं दी म्हूण भक्तीपणी ह्या मिसा वेळार मागया. आमी केल्ली सर्व ल्हान व्हड पातकांची दूख धरया आनी खालत्या काळजान सांगता म्हणया हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या असदभागी वचनां सावन वार मरयेक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकुळट कर. सोम्या काकुळट कर. ख्रिस्ता काकुळट कर. ख्रिस्ता काकुळट कर. सोमिया काकुळट कर. सोम्या काकुळट कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुझे परजेची मागणी दयेन आयक. आमचे मनशा सैम घेवन येता त्या तुझ्या एकल्याच पुताच्या जल्माक लागून आमी संतोषताव. तो वैभवान येतलो तेन्ना ससनाच्या जिविताचे इनाम जोडूंक आमकां फावो कर म्हूण मागताव. आमच्या सुमयान तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन.
जफानिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सियोनाचे धुवे संतोषान भोग मार, इस्रायला उल्हासान गितांगा. जेरुसलेमाचे धुवे संतोष भरीत जा, सगळ्या तुज्या काळजान उल्हासीत जा. तुझे पडलेले फर्मान सर्वेस्परान पयस केलां, तुज्या दुस्मनांक ताणें पाटीन थोंडयल्या. इस्रायलाचो राय सर्वेस्पर तुजे मदें आसा, तुजेर आनी विघ्न येतले म्हूण भिरांत धरची गरज ना. त्या दिसा जेरुसलेमा विशीं अशें म्हणटलीं, सियोना भियेनाका, तुजे हात गळूंक दिनाका. सर्वेस्पर तुजो देव तुजे मदें आसा, जंय दितलो झुजारी तो. तुजे विशीं तो आनंद भरी जातलो, आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो. उत्सवाच्या दिसा संतोषतात आनी उल्हासतात तशें तो संतोषतलो आनी उल्हासतलो. हांव तुजे निर्भाग पयस करतलो. देवाचे उतर हें. देवाचे उपकार. तुम्ही नितीवंतानो सुम्या थंय उल्हास करा, ताका एक नवें गीत गाया. तुम्ही नितीवंतानो सुम्या थंय उल्हास करा, ताका एक नवें गीत गाया. विणे वाजोवन सर्वेस्पराक हर्सिया, दासऱ्यांचे किन्नारेन ताका संगीत करा. ताच्या मनाक एक नवें गीत गाया, प्रवीण रितीन विणे वाजोवन उल्हासभरी ताळ्यान ताका नावाडा. तुम्ही नितीवंतानो सुम्या थंय उल्हास करा, ताका एक नवें गीत गाया. सर्वेस्पराची मांडावळ ससनाक बाळता, ताच्या काळजाचे अत्रेक संततीचे संतते तकतात. कोण परजा सर्वेस्परूस आपलो देव म्हूण ओळखता, कोणा परजेक आपलें दायज करून ताणें विंचलां ती करीस बागी. तुम्ही नितीवंतानो सुम्या थंय उल्हास करा, ताका एक नवें गीत गाया. आमचो वत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा, तोच आमचो आधार आनी आमचें ढाल. ताचे सोवे आमच्या काळजाक खरोच संतोष भोगता, कित्याक ताच्या पवित्र नांवाचेर आमी पातयेन रावता. तुम्ही नितीवंतानो सुम्या थंय उल्हास करा, ताका एक नवें गीत गाया. आमचे मदल्या देवा, आमच्या राया आनी शासका, आमच्या सुम्या देवा, ये आनी आमची सोडवण कर. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. हें घडून थोड्याच दिसांनी मोरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धांवाधांवी गेली. थंय जकारीच्या घरा भितर सन एलिझाबेथीक तिणें नमान केलो. एलिझाबेथीन मोरयेचो नमान आयकताच तिचे कुशींत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्रत्म्यान भरून व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजें कुशीचें फळ. म्हज्या सुमयाचे माथेन म्हजे बेटेक येवचें हें भाग खंय तावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नमनाचो शब्द म्हज्या कानान पडटच म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सत म्हणलेली, तूं कितली भागी. देवाचे उतर हे. वाकई तुका क्रिस्ता.
बाबांनो आनी भयणीनो आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां पळोवंक मेळटा एक विशेष घडीत दोगा आवयांची भेट, मीटिंग ऑफ टू मॉम्स. विशेष घडीत हे कित्याक म्हळ्यार एकली प्रायेस्त प्रायेन भरलेली जाल्यार आनी एकली तरणाटी चली चड प्राय तिका जावना, आनी एकली 6 म्हयने गर्भेस्त जाल्यार आनी एकली जस्ट कन्सिव्ड. विशेष ताच्या की वर्तां कितें की म्हळ्यार दोगांय जाणां एक अजाप कशें विस्मीत कशें ती गर्भेस्त जाल्यांत. कित्याक म्हळ्यार एलिझाबेथीक आपल्या उथर प्रायेर गर्भेस्त जावचें भाग फावो जाल्लें तर मोरयेक पवित्रत्म्याद्वारे ती गर्भेस्त जाली. तो संतोष तांचो वर्तो जावनासलो. देवान तांच्या जिवितांत विचित्र केला, विस्मीत केला. पूण पळया हांगासर केवळ 2 आवयांची भेट मात न्हय, दोगा बाळशांची भेट जावन आसा. जुआंव आनी जेजू, जॉन एंड जीजस दोगी मुखार आपल्या जिवितांत संवसारी जिवितांत नवाडदीक जावंक पावतले. जेन्ना एलिझाबेथ बाबा आनी भयणी मोरयेक मान करता, जुआंव पोटांत उद्गारता, उडकी मारता, तो संतोष. आनी हाका कशें कळ्ळें? धाकट्या बाळशाक कशें कळ्ळें? पवित्र पुस्तक आमकां सांगता लुकाच्या शुभ वर्तमानांत अध्याय 1 वाक्य 15 थंयसर गब्रियल दूत जकारीक मेळोवंक येता आसतना आनी ही बरी खबर सांगता आसतना थंयसर ताका कळीत जाता की पवित्रत्म्यान हो भरतलो जल्माच्या आदींच, जल्मोन संवसाराक येवच्या आदींच हें बाळशें या हो जुआंव पवित्रत्म्यान भरतलो. आनी ह्या पवित्रत्म्याच्या बळान तो तें बाळशें जुआंव जेजूक हाय म्हणटा. आनी ताका व्हरतो संतोष बाबा आनी भयणी. तो उद्गारता, संतोषान उद्गारता. ताचे सांगता एलिझाबेथी संतोषान उद्गारता आनी म्हणटा भागी तूं स्त्री. आनी तो तिचो संतोष वर्तो जातलो. आनी ती म्हणटा हें कशें फावो जालें? म्हजे माथेन म्हाका मेळोवंक येवचें, या आमच्या देवाच्या माथेन म्हाका मेळोवंक येवचें. पळया कितली ह्युमिलिटी म्हणटा हांव कालतिकाय तिची. कित्याक म्हळ्यार एलिझाबेथ प्रायेस्त आनी इतल्या प्रायेन भरलेली तिचीच सैरी जावनासल्या मोरयेक तरणाटे चलयेक व्हडा मानान लेखचें आनी म्हणचें म्हज्या देवाची आवय म्हाका मेळोवंक आयल्या. ती सांगूंक अशें येता हांवें तुका मेळोवंक येजय आसलें पूण तुमच म्हाका मेळोवंक आयली आई. आनी ती कालतिकाय तिची जावनासली. बाबा आनी भयणी तर तुका आनी म्हाका संदेश इतलोच, जेजू तोच जावन आमकां सोदूंक येता. तोच आमकां सोदून येता. पृथ्वेच्या सुरवेर तावन हेंच घडलें. जेन्ना आदाम आनी येव देवा तावन पयस धांवतात, देवच लागीं येता, खंय आसात म्हूण सोदून येता. आनी तुका आनी म्हाकाय जेजू सोदून येता. आनी त्याच जेजूची जल्माची परब आमी परबेक तयाराय करना जावं. ताचे धांवन धांवचें नाका, ताचे लागीं या. खंडीत जावन लागीं लागीं येता आसतना आमी उद्गारूंक शकतली हांव आनी म्हणटली हांव भागी आमी खंडीत जावन. कित्याक सोमी आमचे थंय आयला, सोमी आमकां मेळ्ळा. आमेन. Nico घेऊन आयल्या बापा गोपुंदे सांगत्यो तुका भक्तीपणाचो करतो बापा स्वीकार तू करे बापा उदारपणी आमी काणी करपिता स्वीकार करून लावय देणी सगीता उदारपणी आमी काणी करपिता स्वीकार करून लावय देणी सगीता घे बापा काणी को
भावांनो आनी भयणींनो, म्हजें आनी तुमचें हें पवित्र मिसाचें बलिदान सर्वेस्पर आमच्या देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या बलिदान आपल्या मनाचे महिमेक आमच्या नेट्या पवित्र देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुजे एका कुळतींतून आमच्या हातान घालताय. तुजे पदवेंती बदलताय आनी आमचे सोडवणेचो संस्कार करून तूं आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे तुझ्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयश आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नित्येचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटलें. उतरावरती मोगान उखवार मायेन ताका सांबाळलो. जुवावान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतच ताची वळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोषान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावरली. ताका मेळूं आमी सगळीं गितां गावून वाखन्नेची. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबरां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंचरगी तुका जय जय. सर्वेस्पराचें नांव तुका जय जय. उंचरगी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची इजत तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमच्या सुमयेन आमकां आमच्या सुमयेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुम्ही सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची. तेच परी जेवण जात आसतना खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुम्ही सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी कराराचे हे रगत पातकांचे बॉक्सान मेळच्याक तुमचे पासून आनी सुमेस्त मनशां पासून तें वारोवतलें. हे म्हज्या वगडासाक करात. बावडता सोगत परगटुया. जेजू तुझे मरण आमी समरमता. तुझे पुन्हा जीवन भोग आमी परगटता. तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आमी अत्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतली आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, पिटर पौल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान तूं वाडय.
पुनर्जीवन असो बरोबर धरून मेल्या त्या आमच्या भावा बहिणीची तुमकां कुळत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमी सुमेस्तांची हांगासर जमलेल्या हर एका भक्तिकाची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुंवार मोरये देवाचे माये सांगती भगिवन तुजे ते सोपती भगिवन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्वपद वेदार बापा सर्ववंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. हर एक आमच्या बापाच्या मागणे म्हणटाना आमी संतोषान उद्गारूंक जाय उडकी मारूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार त्या सोम्यान शिकयल्ले मागणे एकामेका मोगान बॉक्सनाच्या स्पिरितान जियोंक. तर तेंच मागणे आमी सगळीं भक्तीपणी सांगता म्हणया. आमच्या बापा श्रीगींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येव तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली तूं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणे बरवशान त्रेगतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखांतांतली वाटय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुजे दमदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय सुम्या पूण तुजे पवित्र सभेच्या अखंड भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. तुजो जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दियात. देवाची शीळ संसाराचे पाप करतले आमची कपडूत कर. देवाची शीळ संसाराचे पाप करतले आमची कपडूत कर. देवाची शीळ संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया हो जावन आसा जेजू देवाची शेळी जो हरी एक पोटी हरी एक मेटा मेटांनी आमचे भितर येवंक आशेता वस्ती करूंक आशेता. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी हरी एकली सुभागी. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळ. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन केदीकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. स्वागत स्वागत सर्गीराया दुर्बळ्या काळजांत
पदकाच्या पासांतलो म्हाका राखताय प्रकाशीत सूर्य तूं उजवाड फावताय जिवीत म्हजें नंदन करताय जिवीताक वरा कृपे सागोरा वंदने क्रिस्ता स्वागत स्वागत सर्गीराया दुर्बळ्या काळजांत म्हज्या प्रार्थुया. भोववर्त्या देवा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या तुझ्या पवित्र गुटांत आम्ही वांटो घेतला देखून आमकां तुझ्या भुरग्यांक निरंतरी राख आनी सांबाळ. मोगान आमी तुका खालती रावाशें कर आनी हे परी आत्म्याचे आनी कुडीचें तारण सुभामपणान आमकां मेळोवन दी. हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं, तुमचे सवय आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. वचून येयात, क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. प्रजांचे शीस करा, पवित्र स्नान दिया. असा तुमच्या सांगाता आता आनी सदा. विक्टरी आसायते वौराडी पूण तोडे मागया आमी दुनिया लागी दारच्या साक्षी करेस. मागया आमी दुनिया लागी दारच्या साक्षी करेस. वसा प्रजाचे शीस करा, पवित्र स्नान दिया. असा तुमच्या संगाता आता आनी सदा. मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां मरिया शिवादी आमकां Pagkakasigurin ka ang pagkawa sa Diyos Panatli, dapat siya putasin po ito't matinabi.